जेजू कारगा जेजू कारगा सगळीं जागी हांव न्हिदल्या जाग्यान बरी जॅम पडटा एसी आहा न्हू. सो हांव कोंकणीन सांगतलो कित्याक आमचे भाव इंग्लिशीन सांगता हिंदीन सांगता. तर जी कोण कोंकणी मोगी आहा तांकां हो संदेश पावूंक जाय. हांव कोंकणीन उलयतां. तर आयज आमी हांगा एकठांय जाले हांव कित्याक जाले हांव तुमकां प्रश्न कोणें सांगला प्रवेश पण उलोवंक जाय हां. सगळीं उबी म्हाका पळयनाका पिक्चर पळोवंक येवंक ना तुमी. आमी उलोवन ही गॉस्पल शेअर करुया. आमी हांगा एकठांय जाले हांव देवाचें उतर शिकोंक आयकोंक न्हू. आयकोंक आमी येवंक ना हांगा शिकोंक आयले हांव. तर आमी सगळीं एटेंटीव रावंक जाय. आनी आमी आयज कितें शिकता हांव कितले दीस आमी येता सदांच खूब जाणां येतात सदांच येतात पूण आमी कितें शिकता आमचो मेन हेतू कितें आमी शिकता हे पवित्र पुस्तकांतले सांगात तुमी. कितेंय सांगा रॉंग जाल्यार परवा ना. नको कोण आमी हांगा शिकोंक येता पूण आमी हांगा कितले दीस जाले आतां येता आमी कितें शिकता हांगा हे बायबलीन. सगळे कडेन आमी जिन्सा बाऱ्यांची शिकोण शिकता पूण हांगा आमी खेरीत एक शिकोण शिकता कितें ती सारकें उलय. जेजून पॉला वरवीं आमकां शिकवण दिला ती मरण पुनर्जागरण जेजून. हय आनी रायट डिविजन आमी तेचो टॉपीक आहा. मेन आमचो हे रायट डिविजन. तर रायट डिविजन हे आमी म्हणटा ते रायट डिविजन म्हणल्यार कितें. रायट डिविजन म्हणल्यार कितें. रायट डिविजन म्हणल्यार वांटप सारकें. वांटो सारको जावंक जाय. जरी तर हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. जरी तर एक फामील आहा आनी तिका 2 जाण पूत आहा समजुया आनी तांचे जायते भाटबेस आहा आनी जरी तर एका बऱ्या मनशाक सारको नितीन सारको ताका सांगलें हें तांकां वांटो कर म्हणून आनी एकल्याक तर व्हडलो वांटो दिलो आनी दुसऱ्याक धाकटो वांटो दिलो तें सारकें रायट डिविजन जाता ना. तेच भाशेन देवाचें उतर हे रायट डिविजन म्हणटा ते देवान एक मनीस विचून काडलेलो आनी ताका सांगलेलें हें आमकां व्हरोन दी म्हणून हें वांटप आनी तो जावन आसा भाग्यवंत पावल. तर आमी पळयता हे पवित्र पुस्तकांत कितले शीस आसले जेजूचे. पूण हांगासर आमकां मेवतात 13. जेजू जेन्ना हे भुंयचेर जियेतालो तेन्ना जेजू बरोबर 12 शीस आसले आनी त्या जेजून 12 शिसांक जे हे भुंयचेर भोंवतना तांकां एक आज्ञा दिलेली. मॅथ्यू 10:5 वाचुया. मॅथ्यू 10. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. ओन भावाट्यांच्या गांवांची वाट धरूं नाकात आनी सामार्यकारांच्या नगरांनी भितर सरूंक नाकात. फुडें पूण अदीक करून इस्रायलाच्या घराण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सरशी वचात. हे 12 जाणांक जेजून विचून काडलेले आनी जेजून तांकां सांगलेले इस्रायलाचे सांडलेले मेंढे सुशी वचात. पूण हांगासर आमकां 13 शीस मेवतात. योग जावन आसा भाग्यवंत पावलू. थंयसरूय जेजून सारके तरेन वांटप घातलेले तांकां 12 धाडलेले इस्रायल पोरजेशीन आनी 13वो आसा ताका भाग्यवंत पावलोक धाडलेलो आमचे शीन जेंटायलां सोबे विदेशी लोकां सोबे. तर आमी पळोवया जेजू क्रिस्ताची येवजण कितें आसली जेन्ना तो हो भुंयचेर येयलोलो तेन्ना आमी वाचून पळोवया गालेशियन्स 4:4 and 5. गालेस्करांची चिट 4th हवेसर 4थी आनी 5वी ओळ. समृद्धी खाल जियेतल्यांक सुटका घेवन दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करचे पासत देवान ताका धाडलो. जेजून कितें केलें. जेजू आयिल्लो ह्या संवसारांत जी कोण सुमूर्ती खाल जियेताली
तांकां सुटका दिवच्या खातीर तो समोरची खाला जियेलो आनी ह्या संवसारान आयलो आनी तांकां सुटका दिवंक ताजी येवजण आसली. तर आयज आमी ह्या पिक्चरान हांगासर कित्याक हे जुदेव लोकांक आयलो तो आमकां लागून येवंक ना. तर ते 12 शिसांक तेणें धाडलेले तांकां संदेश दी म्हणून, जुदेव लोकांक, आमकां न्हय. पूण आमचे खातीर जेन्ना जेजूक तेणी नाकारलो, ताणें कितें केलें? जेजूक जेन्ना तेणी नाकारलो, भाग्योत पावलो वरवीं ही बरी खबर भाग्योत पावलो वरवीं आमकां देवान फावो केली. समजले तुमी? समजूंक ना? समजूंक ना न्हू? समजले? आवाज ना. सो आमी त्या पिक्चरान नासले हांव. तर जेन्ना जेजूक रिजेक्ट केलो, तेणी नाकारलो, तेन्ना ही गॉस्पल आमकां पावली. तर आमी पयलीं जाणा जावंक जाय, आमचो शीस कोण पळय तो विदेशांचो, आमचो शीस जावन आसा भाग्योत पावलो. तर आतां आमची टॉपीक आयज अशी आहा, आयची टॉपीक भाग्योत पावलोक नाकारप म्हणल्यार आमी जेजू क्रिस्ताक नाकारता. जरी तर तूं भाग्योत पावलोक नाकारताय जाल्यार तूं डायरेक्ट जेजू क्रिस्ताक नाकारताय. कित्याक अशें म्हणटा हांव? आमी वाचुया एफिशियन 3:1. ह्या पासत हांव पावलो विदेशा खातीर जेजू क्रिस्ताचो कैदी तुमकां सांगता. भाग्योत पावलो कितें म्हणटा? हांव पावलो विदेशी, हांव पावलो. तुम्ही विदेशा पासत हांव कैदी जाला आयज जेजू क्रिस्ताचो. जेजू क्रिस्ताचो. आयज जेजू क्रिस्ताचो कैदी तो आमकां लागून जाला. जायते फावटी आमी पळयता, आमच्या जिवितान बी जायते फावटी एक बरो मनीस आसता, पूण दुसरो वायट कोण मनीस आसता जावं दुसरो बरो आसता, तेज्या खातीर तो सोंसता आनी तो सुसेगाद आसता. कोण वायट करता तो बरो मनीस त्रासान पडटा, तेका फारीकपण दिवचें पडटा, तो सोंसता, कित्याक तो बरो मनीस आसता. तेच भाशेन भाग्योत पावलो आयज जेजू क्रिस्ता आमच्या पासत तो कैदी जाला. सो आमी पळोवया फुडें कितें म्हणटा पळय तें. आयज जायते फावटी अशें जाता. जॉन 13:20 वाच. जॉन. या हांव तुमकां सोत सांगता, हांव धाडटा तांकां मानून घेतात, ती म्हाका मानून घेतात, आनी म्हाका मानून घेतात, ती म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. हांगासर सारकें क्लियर दिलां. जेजू कितें म्हणटा? आपूण सोत सांगता म्हणटा. जो कोणाक आपूण पाठयता ताका तुमी मानून घेतात, म्हणजे तुमी म्हाका मानून घेतात. आनी जो कोण म्हाका मानून घेता तो म्हाका धाडला तेका मानून घेता. म्हणजे हांगा कितें सांगता? जरी तर आतां भाग्योत पावलोक हांव मानून घेता, म्हणजे हांव जेजूक मानून घेता, आनी जेजूक मानून घेता म्हणजे जेजूक कोणें धाडला? बापान धाडला, बापाकूय मानून घेता. जायते फावटी आमकां कितें जाता? पावलो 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 म्हणटात लोक, आनी मागीर तेंचे मनान कितें दिसता? आमी पावलोक देव केला, जेजूक सोकला धरला. तशें ना तें. हांगासर क्लियरली दिलां. कित्याक आमी जेजूचोच पाटलाव करता. भाग्योत पावलोचो न्हय. भाग्योत पावलो फकत एक हातयार जेजूच्या हातान, जे आमकां संदेश दिता. कित्याक जेजून आमकां डायरेक्ट येवन संदेश दिवंक जायना. जेजू स्वर्गार आसा. जेन्ना हे भुंयेचेर जियेतालो जेजू, तेन्ना फेस टू फेस सगळ्या लोकां कडेन उलयतालो. पूण आतां तशें ना. आतां जेजू स्वर्गार आहा म्हणटा जेजून भाग्योत पावलोक विचून काडला आपली बरी खबर आमकां पाठोवंक. तो तें जावन आसा एक जेजूच्या हातान एक हातयार. तर आयज जेजू ताका उपयोग करता. थोडे लोक अशेंय म्हणटात, जायते लोक आसात भाग्योत पावलोन जेजूची शिकवण ट्विस्ट केली म्हणटात. ना ना ना, खूंय लोक बरयला. अशें सजमतात. लोक सदमोंक, पूण हांगासर प्रूफ करून दाखोवंक जाय. पुरावे न्हय. पुरावे नासतना कोणाच्यान कितेंय उलोव येता. तशें आमी सद मानूंक जायना. पुरावो आसूंक जाय बायबलीन. तर आयज कितें जालां? आयज आमी जेन्ना भाग्योत पावलोचेर चड उलोवंक वयता, लोकांक दिसता आमी जेजूक खाला घालता आनी भाग्योत पावलोक वयर काडटा. पूण तशें ना. कित्याक आमी जॉन 13:20
सारकें जेजून सांगून दिलां, हांव सोच सांगता म्हणटा तुका, जो कोण हांवें पाठयला ताका स्विकार करता तो म्हाका स्विकार करता, आनी जो कोण म्हाका स्विकार करता तो म्हाका धाडला ताका स्विकार करता. कनेक्शन आहा ताका सारकें. जरी तर आयज हांव समज एका गल्फाक म्हाजो फ्रेंड आहा गल्फाक आनी हांव गोंयान आहा आनी हांवें म्हाज्या फ्रेंडा भारी एक पार्सल त्या फ्रेंडाक दी म्हणून धाडलें आनी तेणें तर त्या फ्रेंडान म्हटलें न्हू, हांव घेयना तें पार्सल, तुज्या कडेन धाडलां हांव घेयना. तो फ्रेंड म्हाका रोखडोच फोन करताले, तुजो तो रिटर्न केलें मरे पार्सल, म्हाका इन्सल्ट न्हू, हांवें मोगान धाडलां ताका. हांवें कित्याक धाडलां, कित्याक म्हाज्यान थंय वचोंक जायना, अडचण आहा म्हाज्या जिवितान म्हणून हांवें तेजो यूज केला आनी तेज्या कडेन धाडला. पूण तो घेयना जाल्यार म्हाका इन्सल्ट. तेच भाशेन जेन्ना आमी भागवत पावलुचें उतर नाकारता आमी जेजूक इन्सल्ट करता, हें आमी मतीन दवरूंक जाय. तर हें सगळें पळयत जाल्यार आमी जाणा जावंक जाय, ही शिकवण आयकतना भागवत पावलो आमचो देव न्हय, आमचो मस्तक जावन आहा जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त आमचें मस्तक, भागवत पावलो आमचें मस्तक न्हय. कित्याक आमच्या पाचका पासत भागवत पावलो खुर्सार मरोंक ना, जेजू क्रिस्त खुर्सार मेला. तर जेजू क्रिस्ताक आमी मानता, भागवत पावलोक आमी मान दिता, पूण आमचें मस्तक जेजू, आमचो फोकस जेजू, तेणेन आमची सगळीं पातकां येला, भागवत पावलून न्हय. देव अहें कळीत करता की भागवत पावलो जावन आसा आपणान विचून काडलेलें एक आयदोण. तो आपली सगळी शिकवण विदेशांक, राजांक आनी इज्रायलाक वचोन सांगपाक आमची वाचीत जाल्यार एक्ट्स 9:15 मेवता. दमदुताचो इतिहास 9:15. तें एक आयदोण विचून काडलेलें आपलो संदेश इज्रायलाक पावोवपाक, राजांक पावोवपाक आनी आमकां विदेशांक. वाच एक्ट्स 9:15. सोमयान ताका जबाब दिलो, तरी आसतना तूं वच, कित्याक राष्ट्रां तशेंच राजा मुखार आनी इज्रायल परजे मुखार म्हजें नांव परगटूंक हो मनीस म्हजें विचून काडलोलें हातियार. होय, देवान कितें केलें, हातियार म्हणून ताका वापरलें. देवाक एक हातियार जाय आसलें जें ताका पाळटलें आनी भागवत पावलून जेजूचें हातियार जावन आपलें कार्य फुडें व्हेलें. जेजून भागवत पावलूक आपल्याचे बोलदेक उलोवपाक विचून काडलो आनी जेन्ना भागवत पावलूची ते उतरां आयकताले ते कोणाचे आयकताले, जेजूचें उतर आयकता. सारकें उलयलें. जेन्ना भागवत पावलो प्रचार करतालो तो आपले पदरचे प्रचार करिनासलो, जे जेजून ताका सांगला प्रचार कर म्हूण तें करतालो तो, आनी अशें करून जेजूक महिमा मेवताली. आमी वाचुया एफिशियन्स 3:1-2 आनी कोलोसियन्स 1:25-27. ह्या पासत हांव पावलू विदेशां खातीर जेजू क्रिस्ताचो कैदी तुमकां सांगता, देवान तुमचे खातीर म्हाका एक देणें केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें. आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर निकतीच हांवें तुमकां वयर थोड्याच उतरांनी बरोवन सांगल्या. आनी कोलोसियन्स 1:25-27. कोलोसियन्स 1:27. 25-27. आपले येवजणे प्रमाणे देवान म्हाका पवित्र सोबेचो चाकोर केलो आनी आपलो संदेश पूर्णपणी तुमकां परगट करची जबाबदारी ताणें म्हजे आदीन केली. पळय केदें व्हडलें कार्य केलां देवान. फुडें हो संदेश काळा युगांच्या आनी मनशा कुलाच्या औरंभाक थावन देवान लिपोवन दवरलेलो गूट. पूण आतां ताणें आपल्या भक्तांक तो दखल केल्या. जेन्ना जेजू क्रिस्त हे भुंयचेर जियेतालो तेन्ना तेजे 12 शीस आसले, पूण 12 शिसांक हो गूट लिपोवन दवरलेलो, तांकां कळीत करूंक नासलो. पूण आयज भागवत पावलोक हो गूट कळीत केलो आनी भागवत पावलो वरवीं आमकां फावो केलो.
जेन्ना आमी भागवत पावलीची उतरां आयकता आमी ती देवाची उतरां म्हणून आयकता, मनशाची उतरां न्हय ती, कित्याक ते देवाचे स्वत उतर जावन आसा. 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. पयली तेसलोनिकारांची चीट, दुसरो अवेस्वर 13वी ओळ. देवाक निरंतरी दिनवासूंक आनी एक कारण हें, आमचे कडसून तुमी देवाचो निरोप घेतलो तेन्ना मनशांचें उतर कशें तो तुमी मानून घेतलो ना, पूण देवाचें उतर कशें तर तें खरेंच ताचें उतर आनी तुम्हा भावाट्यां मदें आपलें बळ दाखयत आसा. हय, जी कोण स्वत मानता की ते देवाचे खरें उतर म्हणून, तेन्ना तांकां बळ येता सगल्यांक जे आयकता तितल्यांकूय. सोक्ती मेवता, कित्याक ते देवाचे उतर, मनशाचे उतर न्हू, तितून सोक्ती आहा, पदवी आसा. दोज हू वे स्पिरिच्युअल, जे कोण ओत्मीक आसले आनी प्रवादी कशे जियेताले तांकां देवाची सोजमणी पयली कळली की पावलू उलयता ते देवाची आज्ञा म्हणून, कित्याक देवान ताका आज्ञा दिलेली. बेश्टे तशेंच वयल्या वर सांगूंक नासलें, ती आज्ञा कमांड केलोलो तूं सांग म्हणून, आनी भागवत पावलो ती आज्ञा म्हणून पाळटा. वन कोरिंथियन 14 वर्स 37 वाचया. 1 Corinthians 14 1 Corinthians 14 verse 37. 37. कोणूय आपूण एक प्रवादी म्हूण समजता व आपणाक आत्म्यान दिल्लो एक व्हड गूण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताणें हांव तुमकां बरयता तें सोमयाची आज्ञा म्हूण ओळखून घेवचें. जरी तर तूं एक प्रवादी समजता, एक ओत्मीक व्हडलो म्हणून बोडाय मारताय, जाल्यार तुवें जाणा सांगताय ही भागवत पावलो सांगता ती देवाची आज्ञा. भागवत पावलो आपले सांगनासलो कांय, देवाची आज्ञा सांगतालो, देवान सांगला तेच सांगतालो तो. आनी ही आज्ञा देवान कशी दिल्ली भागवत पावलो प्रकाशने वरवीं डायरेक्ट. भागवत पावलो डायरेक्ट सांगता, आपूण म्हणटा जेन्ना आपोस्तल आपूण जालो, आपूण खंय शिकोंक वचोंक ना, न्हय म्हूण खंयच्या मनशाच्या हाती खाला ना. म्हाका ही सगली देवाची ओळख, देवाचे प्रकाशनेंतल्यान येयला तें हांव तुमकां दितां. गलेशियन्स 1:12. खंयच्याच मनशा कडलें हांवें तें घेवंक ना, हय, वो कोणेच म्हाका ताची सोजमणी दिवंक ना. खुद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उगडापें करून दिलां. पळय, जेजू क्रिस्त खुद तेका येवन मेवता आनी हे सगळे उगडापे करता. तो खंय शिकोंक वचोंक ना, बायबल कॉलेजीन वचोंक ना, खंयच्या प्रॉफेटाशीन शिकोंक ना. खुद जेजू क्रिस्त तेका डायरेक्ट येवन प्रकाशनेंतल्यान हे शिकयता. वन Thessalonians 4:2 वाच. सोमया जेजूच्या नांवान आनी तुमकां शिकोवन दिल्या ती सगळी तुमी तर जाणोत. ओके. 1 Thessalonians 4:2 न्हू. हय. सोम्या जेजूच्या नांवान आमी तुमकां शिकोवन दिल्या ती सगळी तुमी तर जाणोत. तर जेजू क्रिस्तान पावलूक धाडलेलो आनी तें उतर जे तो शिकयतालो तें आहलें देवाचें उतर. आतां आमी फुडें पळोवया. आतां जरी तर तुका देवाक स्विकार करूंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर तुवें भागवत पावलोची शिकोवण आपणावंक जाय. जरी तर भागवत पावलोची शिकोवण तूं नाकारताय म्हणजे तूं देवाक नाकारताय. तेका लागून परतून हांगासर म्हणटात जॉन 13:20. जॉन 13:20 परतून आनीक फावटी सांगता भागवत जेजू सांगता.
हांव तुमकां सोत सांगता, हांव धाडटा तांकां मानून घेतात ती म्हाका मानून घेतात, आनी म्हाका मानून घेतात ती म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. हय, तर आमी पोतून पोतून नियाळ करूंक जाय उतरांचेर. जेन्ना आमकां भागवत पावलो धाडला तेन्ना आमी जाणा जावंक जाय देवान ताका धाडला आनी तो आपलें उलयना पूण देवाचो संदेश आमकां पाठयता. तो फकत एक हातियार जावन आसा, तेज्या भितर कांय ना. तो फकत तेजो देव वापर करता आनी जरी तर आमी ताका स्विकार करता जाल्यार आमी देवाक स्विकार करता. Ephesians 3. तरी आसतना हे इतले जावन खूब जाण पावलूचे विरोध वयताले आनी तेंची डॉक्ट्रीन कॉन्ट्रडिक्ट जाताली, एकामेकाचे विरोध वयताली. आमी वाचून पळोवया 2 Peter 3:15-16. 2 Peter 3:15-16. सर्वेस्पोर भोव सोंसणीकायेचो हें ताचें मातमेपण तुमचे खातीर म्हूण सजमात. हय, तशेंच पावलून आमच्या भोव मोगाच्या भावान देवान ताका दिल्ले जाणवायेन तुमकां बरयलां. हय. आनी मागीर कितें जातालें, ही कॉन्ट्रडिक्ट जाली म्हणटकूच थिंगासर थोडे जाण कितें म्हणटाले, हांव मोइजेसाचो पाटलाव करतां. दुसरे कोण येताले आनी म्हणटाले हांव पेद्रूचो पाटलाव करतां. पूण आमी कितें म्हणटाले, भागवत पावलो म्हणटालो हांव जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करतां. भागवत पावलोन हे विरोध वयता ते सगळे तेजे चिटींनी चडशे जाण विरोधच वयताले, तर आमकां पळोवंक मेळटा. मागीर आमी 1 Corinthians 11:1 वाचुया. 1 Corinthians 11:1. वर्स 1. हय, जसो हांव क्रिस्ताची देख घेता तशें तुमी म्हजी देख घेयात. भागवत पावलो आमकां सांगता, जशी परी आपूण क्रिस्ताची देख घेता तशी तुमी करात. तो म्हणना आपली देख आपलो पाटलाव करात, तो म्हणटा म्हाजी स्टायल कॉपी करात. आपूण जसो करता तशें तुमी करात. तो म्हणना आपलो पाटलाव करात. जेजूचोच पाटलाव जशे भाशेन आपणान केला तसो तुमी करूंक जाय. Uh, 1 Thessalonians 4:8 पळय कितें म्हणटा. म्हणटोच जी कोण हे शिकवणेची बेपर्वा करतात ती मनशांची न्हय, पूण तुमकां आपलो पवित्र आत्मा दिता ते देवाची बेपर्वा करतात. आता तू तर भागवत पावलोची शिकवणीची बेपर्वा करताय जाल्यार कोणाची बेपर्वा करताय? पवित्र आत्म्याची. पवित्र आत्म्याची. पळय हांगा क्लियर दिला. सो आयज आमकां सारकें गरजेचें भागवत पावलोची शिकवण तो सांगता तशेंच करूंक जाय. आमी हेची शिकवण तेची शिकवण थोडे म्हणटा ना जेजून अशें म्हणूंक ना, जेजून तशें म्हटलां. पूण जेजून कोणाक म्हटलां? जेजून म्हाका आनी तुका म्हणूंक ना. जेजून म्हटलां सारकें, पूण जेजून इस्रायलाक म्हटलां, जुद्यांक म्हटलां, कित्याक तो जुद्यांक लागून तेन्ना येयलोलो. पूण आमच्या खातीर कोण भागवत पावलो, जेन्ना जेजू खुर्सार मेलो, पुनर्जन जालो, स्वर्गार गेलो, ते घडयेक सावन भागवत पावलोचो उपयोग केला तेणेन आनी तेका धाडला आमचेशीन. तर आमी तेजी शिकवण आयकोंक जाय. भागवत पावलोच्यो 13 चिटी आमी पाळोवंक जाय, हेर न्हय. आतां एक उदाहरण दिता तुमकां. आतां समज हांगा एक डॅम आहा, व्हडले डॅम, आनी डॅमांतल्यान आमकां उदक येता सारकें, सगल्यांच्या घरांनी उदक येता नोवांतल्यान पायपलायन. आतां पोरवरी पायपलायन आहा ती कनेक्ट केल्या आनी ब्रदर क्लावडागेर हाडल्या. आतां ब्रदर क्लावडागेर उदक येता नोवाक. ब्रदर क्लावड म्हणटा ना रे म्हाका गिरी येता हांव उदक व्हरोंक तुमच्या नोवाचें. ऑलरेडी तांकां दिला सप्लाय. तेच भाशेन भागवत पावलो आमकां देवाचें उतर दिता, ते आमकां घेवंक जाय. आमी म्हणूंक म्हणना ना हांव इस्रायलाक येता, ते जेजून तांकां सांगलां तें म्हाका बरें लागता. ते कितें जाता मागीर रॉंग डिविजन जाता. आनी रॉंग डिविजन जातकच कितें जाता, गडबड जाता. गडबड जातकच तूं कितें जाता, सर्गेचो मार्ग चुकताय. ती जाता मागीर रॉंग एकच गॉस्पल, रॉंग शिकवण. हय. श्रापित. तर बाप पूत आनी पवित्र आत्मो भागवत पावलोची मॅसेज मानून घेता आनी तेका एक अधिकार दिला आनी तेका धाडला देवान अधिकार दिवन. तर आयज आमी जेजू क्रिस्ताची नांव वयर काडटले जाल्यार भागवत पावलोचें ऑफिस म्हणजे तेजे आमी तो सांगता तें आमी करूंक जाय. आनी जरी तर
आमी बागयोत पावलोक नाकारता म्हणजे आमी बागयोत पावलोक धाडला तेका नाकारता म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी आमी जेजूक नाकारता आनी जेन्ना आमी जेजूक नाकारता आमच्या पातकांच्या बोगसणे आमकां फावो जावचे ना आमी पातकानूच मरतले आनी आमकां स्वर्गार वचूंक मेळचें ना पूण आमी इफेन्नांत पावतले आमेन. येस. तर इतल्यान हांव ही बंद करता. सदमता तुमकां समजलें म्हणून थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक.